नमस्कार आणि योगा सगळ्या गोंयकारांक आयज तुमी पळयता जो विरेश बोरकर कार जाका एडमीट केल्लो तो आतां डिस्चार्ज जाल्लो आसा आनी आतां परत आझाद मैदानाचेर विरेश बोरकर येयल्लो आसा. तुषार गावडे जो विरेशा बरोबर अंशनाक बसलेलो तेचे हेल्थ सारकें कोलॅप्स जाल्लें आसा. पळोवपाक शकता तुमी कशें तसोच बाब विरेश बोरकर RGP MLA आसा. एक रात्र हॉस्पिटल काढलं फोटो एकदा आमदार तुषार आणि गिरीश आमदार काल रात्री सांगला टिकीचे आता परत आपले प्रोटेस्ट कंटिन्यू करतो आझाद मैदानात असं. सुरेश कसा आता कितें डिसिजन फुडले कितें डिसिजन आहा तें आमी तुमकां पळयतले. आतां बाकीचे जे लिडर्स आसतले कोण आमी जे आतां जॉयंट वांगडा रावन बी डिसिजन्स घेताले सो आमी तांकांय सांगला लिडर ऑपोजिशनाक सांगला म्हणजे बीन तांकांय कळयल्लें आसा की विरेशाक आतां 11 हाडटले म्हणून. सो ते येयल्या उपरांत मागीर आमी सगळे बसून कितें डिसिजन घेवपाक जाय तें कलेक्टीव डिसिजन एक घेतलें आनी तुमकां कळयतलें. पूण सद्या तरी जो प्रोटेस्ट आमचो चालू आसा तो चालू आसतलो. फक्त एकूच विरेशाय कडेन मागता आमी आनी ताका सांगता की लोकांक लागून आनी गोंयांक लागून तेणी उदक पिवपाचें कित्याक उदक पिवपाचें बंद केलें म्हणून ते काल मातसो प्रॉब्लम जालो. सगळे पॅरामिटर्स हाल्ले सो डॉक्टरान आतां एडवायज केला मॅक्झिमम जाता तितलें उदक पीत राव, हायड्रेटेड राव कित्याक गरमी वाडलेली आसा आनी तितून आमी हो प्रोटेस्ट आहा तो फूल लॉंग टायम आमी सस्टेन करपाक शकतले आनी गोवोरमेंटाचेर प्रेशर घालपाक शकतले नाजाल्यार तेजो हेल्थाचेर प्रॉब्लम जावपाक शकता. सो लेट्स सी आमी कितें आहा तें ऑलमोस्ट तशेंच तो तेणी तर कमीच सामकेंच पिला. सो दोगांयचे एकूच प्रॉब्लम उदक पिवंक ना तेंच्यांनी. पूण तांकां तें सांगता की जेन्ना हंगर स्ट्रायक करता तेन्ना तूं जाता तितलो हायड्रेटेड रावपाक जाय, तुवें उदक पिवपाक जाय. कानार घेयना मनार घेयना तेन्ना उदक सोडपाचें आसता कित्याक तो मेरेन आमकां हो प्रोटेस्ट फुडें व्हरपाक जाय. आमकां जर तेंच्या कडेन सरकारा कडेन डिस्कशन करचें पडटा, डिस्कशन करतले आमी, उलयतले, टॉक्स चालू करतले, सगळे गजाली जावपाक जाय. कित्याक हें अशें ना की आमी उलोवपाक सोदिना. काल सीएमान स्टेटमेंट दिलें की विरेशान उलोवचें न्हू. जेन्ना आमदार हांगा बसला तेन्ना सीएमान हांगा येवचो, विरेशा कडेन उलोवचो, तेज्या कडेन डिस्कशन करचें. विरेश थंय वचून उलोवपाक शकना न्हू आपलें अंशन मोडून.
नाजाल्यार विरेशाक ह्या सिच्युएशनान आमी वचून सीएमाच्या घरा व्हरपाक शकना. सीएमान येवचो उलोवचो जो तो चिमला आयिल्लो. आमी तेन्ना सीएमाक गॅरंटी दिल्ली की कोणूच काय करपाचो ना, थंय कोणेच काय करूंक ना, कोणें उश पासून घालूंक ना. हांगाय येवचो आमी गॅरंटी दिता की कोणूच काय म्हणपाचो ना, कोणूच कसले स्लोगन दिवपाचो ना, कोणूच कोण बॅड वर्ड्स उलोवपाचो ना. कितें यो तूं विरेशा कडेन उलय कित्याक आमकां जाय हो इशू सॉल्व जाल्लो. आमकां आमच्या आमदाराचें लायफ इम्पॉर्टंट आसा. तशेंच आमकां गोंयचो 39A विशय आसा तो तितलोच इम्पॉर्टंट आसा. हो 39A स्क्रॅप जावपाक जाय कित्याक आयज विरेश हांगा न्हिदला हो एक सिंबॉलीक कसो आसा. पूण आयज एक्चुली आमच्या गोंयांत खरे गोंयकार काबार जाल्ले आसा. ह्या 39A लागून फॅमिली काबार जाल्ले आसा. घरांतल्या घरांत झगड्यो जाल्लेले आसा. कित्याक कोण तरी दिल्लीकार येता, 5 जाण भाव आसा जाल्यार 2 जाण भावाक व्हरून सुटकेस दिता, सेट करता, तेंच्या भितर झगड्यो लायतात. जाल्ले आसा आनी आमच्या कडेन प्रूफ आसा हेचे. प्रूफ आसा कशे हॅरेस करतात. लँड डिलर्स येतात, एजंट्स येतात, ब्रोकर येतात, घरांत झगड्यो लायतात, घरांत मिटिंगे घेतात, एका भावाक दुसऱ्या भावाच्या अगेन्स्ट भोडकोन घालतात, भयणीक भोडकोन घालतात, आवय बापायक भोडकोन घालतात. सगळें जाल्लेलें आसा. आयज थोडे जाणटे आसता तांकां दिसता की आमी आंबे लायला, रोयला, थंय काजी लायला आनी कितें जागो विकचो न्हू म्हणून. पूण आयज कितें जाला, दिल्लीकार वयता चेड्या कडेन वचून बॅगां दवरता. तो इमोशनल जाता. ताका दिसता की बाबा म्हाज्या लायफान आसा कित्याक सरकारान काय दवरूंक ना. सो तो हेल्पलेस आनी होमलेस आनी लँडलेस को जाल्लो आसा. कित्याक ताका दिसता की म्हाज्या बापाया नांवार आसा, म्हाज्या नांवार कितें आसा. सो तो बापायक हॅरेस करपाक लागता. आनी हे सगळी सिच्युएशन आयज गोंयांत घडला जस्ट बिकॉज ऑफ दीस लँड कन्वर्जन. जर लँड कन्वर्ट करपाचो जर ह्यो 16 बी पयलींच ह्या विजय सरदेसायान हाडूंक नासलो जाल्यार आयज ही पाळी गोंयचेर येवची नासली. तो फॉर्मुला चालू जालो 16Bच्यान. 16B जालो, मागीर 17 जालो, 39A जाले. हे सगळे पाड पडला हे 16Bच्यान चालू जाले. तेन्नाच्यान आमचे दोंगर आहा ते दोंगरा पासून कन्वर्जन करपाक चालू जाले आनी आयज ते नेटान चालू आसा. आनी हेकाच लागून हे दिल्लीकार येता. आयज जर दिल्लीकारांक सांगलेले दोंगर आहा ते थंय वचून तुमी आंबे रोया, काजी रोया, नाल्यार आनी कितें फार्मींग करा म्हणून ते दिल्लीकार येवन हांगा फार्मींग करचे नासले. जस्ट बिकॉज ऑफ लँड कन्वर्जन हे झोन चेंज आयज हे येतात, फॅमिली पार्ट घालतात. एक सिंबॉलीक आसा. हो विरेशूद आयज हांगा जाम पडलो असो न्हू. आयज कितलेशेच लोक थंय जाम पडला. तो रिप्रेझेंट करता आख्खे गोंयांक, प्रत्येक गोंयच्या जनतेक आयज तो हांगा रिप्रेझेंट करता. आनी गोंयकारांची जी गोंयान हालत आसा, जी आमकां दिसना दोळ्या फुड्यान, ती तो हांगा दाखयता. तो सिंबॉलीक हे सिंबॉल ते गोंयकार काबार जाला तेचे सिंबॉल हे. आनी सरकाराक पडोंक ना हे सिंबॉल हे. सो लोकां कडेन मागता तुम्ही ह्या प्रोटेस्टाक तेको दियात, ह्या आंदोलनाक तेको दियात. प्रत्येक गांवांत ज्या ज्या जाग्याचेर 39A लागून आयज गांव काबार जाता हेका तेको दियात. आमी हो 39A स्क्रॅप करूनच घेवया आनी आमचे गोंय साल्वार करूया, नाजाल्यार सगळे काबार जाता. म्हणून तुवें म्हटलें की विजय सरदेसाय आसतना हे सगळें सुरू जाल्लें. सगळ्यांक खबर आसा. ताकाच लागून तो काल तुमच्या वांगडा नाशिल्लो. म्हणूनच नासलो न्हू. पळय चिमला जाले, रोहन खंवटेचो फ्रेंड, रोहन खंवटेची फाटल्यान जागो आसा म्हणून चिमलाकारांनी हें आंदोलन केलें, थंय तो पावोंक ना. काल तो येयलो, बेश्टो येयलो, थंयसर गेलो आनी तो म्हणूंक लागलो आपूण गोरवां न्हू, आमी आय एम नॉट अ कॅटल म्हणून खंयसरूय वचपाक. तो थंय वचोंक ना, कोणाच्या घरा वचपाचो ना, हें ना तें ना. सगळे प्रत्येक 39A जेन्ना एसेंब्लीन हें जाल्लो तेन्नाय तो एसेंब्लीन नासलो. 7 जाण आसले ऑपोजिशन MLA, तो नासलो. सो हे सगळे आज पिक्चर क्लियर जाल्ले आसा की कोण कोणाचो फ्रेंड, कोण लँड डिलिंगेन आसा, कोण रियल इस्टेटान आसा आनी कोण खरे गोंयकार कोण घेवन आसा आनी कोण फोटींग पॉयंट घेवन आसा ते. आनी हे टायम येता तशें आमी एक्सपोज करीत रावतले. आमी खूब वोगी रावले, ऑपोजिशन MLA, ऑपोजिशन बिपोजिशन कांय ना. हे सगळे मेळोन आसा न्हू. विजय सरदेसाय सामकोच मेळना. जाता ते तेका दिनी म्हाका म्हणून जाता ते करूं, आमकां फरक पडना. काल तेणी लोकांक आपूण वचना म्हणजे आपूण गोरवां न्हू, म्हणजे आमी गोंयकार गोरवां दिसली हेका. आमकां गोरवां दिसताय, बहुजन समाज गोरवां दिसता हेका. ह्या कोण तो विजय सरदेसायक आमी गोरवां म्हणून थंय चलोन गेल्ले. हे लोक सगळे जे पाळ्यांतले ST समाजात गोरवां म्हणून चलोन गेल्ले म्हणपाक सोदता विजय सरदेसाय. आपूण गोरवां न्हू, आपूण कॅटल न्हू म्हणून. हेका सांगपाक सोदता कॅटलाक तरी आयज व्हॅल्यू आसा. कॅटल तरी आपल्या ओनराक लॉयल रावता. न्हू तुवें फटींगपणां चालू केल्ली, ती फटींगपणां अजून तुज्या आंगान आसा आनी ती चालूच उरतली. सो आतां ते चड डिस्कस करया नाका. ते फुडें येतले, फुडें सगळे आमी एक्सपोज करतले आनी ह्या विजय सरदेसाय ह्या एसेंब्लींतल्यान भायरूय आमी दवरतले फुडले फावट. ब्रीफ करतलो कित्याक आमी तेजेर एक्झॅक्ट बाकीचें सांगपाक शकना, कित्याक आमच्या कडेन ते रिपोर्ट्स ना. फक्त डॉक्टरान सकाळीं म्हाका फोन मारून इतलेंच सांगलें की विरेशाक तुमी व्हरपाक शकता, पूण ताका 3 लिटराच्या वयर उदक पिवचें पडटलें आनी मागीर कितें आहा तें तुमी डिस्कस करा, तुमी डिसायड करा आनी यू ऑल टेक अ कॉल म्हणून. डॉक्टर कितें जालां, रातभर कितें केलां ते डॉक्टर वील ब्रीफ. ओके. सांगता तुषार गांवसून विरेशा वांगडा बसता. तुषार हो आमचो एक यूथ ट्रायबल लिडर आनी पाळ्याचो मुवमेंट हो एक वन ऑफ द लिडर. जो आमचो ट्रायबल मिनिस्टर आसा रमेश तवडकर, तेणी येवन हांगा तुजे हे पळोवचे
चिमला तरी तो पावना दुसरे ट्रायबल बद्दल हे ट्रायबल्सान पोवचे गणेश गांवकर हा तो ट्रायबल एक लिडर आसा आनी हे आसा स्पिकर आहा त्यांनी आमदाराकूय पोवचे आणि ट्रायबल यूथ जो बसला बाकी सगळे एस टी ऑर्गनायझेशन आसा आमची तेंच्यांनी येवन तेची दखल घेवची आनी सरकाराक ते जो ट्रायबल एक त्रास करता आमचे स्ट्रायकार आसा ते फुडें मारचे. तर आता सगळ्यांनी गिरीशाचे आणि आमचे जो तुषार गावडे आहा हेचे हेल्थ कशें आहा हे पळयल्लें आसा आणि जे कितें डॉक्टरान एडवायस दिल्या ती हांगा एक्सप्लेन केल्ली आहा मनीश परबान. तर सगळ्या गोंयकारांक मागता हो प्रोटेस्ट सक्सेसफूल करपाक लागून हे जे 39A हो जो कायदो सरकारान हे केला हो रद्द करपाक लागून तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट विरेश बोरकराक जो प्रत्येक गोंयकाराचो आमदार आसा आणि आयज मेरेन विरेश बोरकर आणि रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही गोंयकारांच्या हक्काक लागून सदांच झगडून येयल्ली पार्टी आसा. ही एकूच पार्टी अशी आहा जी प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजाक लागता हे विशय सॉल्व करपाच्या मार्गान आसा. तर प्लीज सगळे जे गोंयकार आसा तेंच्यांनी जाता तितले इन सपोर्ट ऑफ विरेश बोरकर हांगा आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्टाक येवचे आणि आपलो सपोर्ट आपलो पाठिंबा हे जो प्रोटेस्ट चल्ला ताका दाखोवचो. एक आमदार असो फुटपाथार न्हिदता तसलो आमदार फुटपाथार न्हिदून आपल्या गांवाक लागून झगडलो फाटले फावटी तो तसोच आपले कॉन्स्टिट्युन्सी झेडपी पयलीं तेंच्यांनी एक येदो व्हडलो हे केलो. सो चिंतून पळया तुमी आयज प्रत्येक गांवान आमचे जे हे रानां दोंगर आसा पळय शेतां आसा पळय ही ह्या 39A अंडर हो कायदो जो सरकारान हे केल्लो आसा त्याच्या अंडर ती भायल्या लोकांक विकली गेली वयता. सो हे जे आमचे दोंगर आसा शेतां आहा भाटां आसा हे जर इन फ्युचर सगळे जर काबार जाले इवन आमच्यो मशिनऱ्यो बीन त्या दोंगरांनी आसा आणि त्यो पासून एक टायम येतलो तेन्ना मशिनऱ्यो पासून हे भायले लोक घेतले. आयज तुमी पळयता प्रत्येक गांवांत जी मशिनरी आहा ती मशिनरी हो BJP सरकार इलेक्ट्रीक करूंक सोदता. कित्याक फाल्यां सकाळी पोल्युशन जातलें तेंकां आनी तेंकां वास येतलो फाल्यां कंप्लेंट्स करतले आनी मागीर लोक बेजार जावन हे BJPच्या अगेन्स्ट वयतले. हेका लागून चडशा ह्या गांवांनी ते जे मशिनरी आहा त्यो इलेक्ट्रीक करूंक सोदता. सो सगळ्यां कडेन मागता जर तुमच्या गांवान असल्यो ह्यो ज्यो मशिनरी आहा ह्यो इलेक्ट्रीक करूंक सोदता जाल्यार ताका ओपोज करा. कित्याक जी आमच्या जाणटेपणांसून प्रथा चलोन येयल्ली आसा लाकडांनी जळोवपाची ही लाकडांनीच उरोवनी आनी जशें आमचें गोंय आसा तशें आसपाक जाय हेका लागून आमी सगळ्यांनी एक जावन आमच्या विरेश बोरकराक सपोर्ट दिवपाक जाय. सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता प्लीज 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 पांयां पडटा तुमच्या सगळे जाण एकठांय जावया तेन्ना आमच्या आमदाराच्या सपोर्टाक तुमी येतले म्हणून आशा बाळगता आनी इतलें सांगून